Beats. Então tu pega o telefone e bloqueia a tela. Vai no seu contato e procura o número. Então tu pega o telefone e bloqueia a tela. Vai no seu contato. Sometimes you get something good and you don't know why. Sometimes it all comes together, you know it's right. A feeling like this never gets old. Whatever I do, I won't let go. Look at us now, a moment we own it, no doubt. There's nothing that's holding us down, you and me, as good as could be. Living this dream that we found. Look at us now, oh look at us now. There's so much waiting before us we've yet to find. There's endless memories we're gonna make in time. A feeling like this never gets old. Whatever I do, I won't let go. Look at us now, a moment we own it, no doubt. There's nothing that's holding us down, you and me, as good as could be. Living this dream that we found. Look at us now, oh look at us now. Look at us now. Sometimes it just takes a minute to change your life. Look at us now, a moment we own it, no doubt. There's nothing that's holding us down, you and me, as good as could be. Living this dream that we found. Look at us now, oh look at us now. Hey, look at us now, look at us now. "25 candles, not sure how much more I can handle. Up in my castle, another year, another battle. No, I don't want you to find me. Right now it's easier to hide the key. Sorry I canceled. This isn't about you. I'm low on serotonin. I'm no good at controlling my self-esteem. Can't help it if I'm feeling hopeless. If I can't smell the roses in front of me, I bet you're thinking I'm so typical. But you can't see the chemicals. Don't treat me like I'm broken. I'm just low on serotonin.
Running late on a Wednesday, shortcut by the freeway. Locked eyes as you passed me, two hearts on a cold street. Looking back at the same time, I feel your warmth, did you feel mine? I get the urge but I can't speak, two hearts on a cold street. I know this sounds crazy, but this could be fate. But I'm thinking maybe that you feel it too. Tell me, are you busy? And tell me you can stay, 'cause I'm thinking maybe for you I'ma travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you all the years just fade away, like a dream in my arms but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Ain't it funny how the time flies? Now you're here as my wife. Remember how you met me? Two hearts on a cold street, three kids in a big house. Can't believe we're here now. Your warmth has never left me. Two hearts on a cold street. And now it's not crazy, I told you it's fate. Remember that day as I lay here with you. So happy you weren't busy, I'm glad that you stayed. I still feel the same, yeah. For you, I'ma travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you, all the years just fade away, like a dream in my arms but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Two hearts on a cold street, two hearts on a cold street, two hearts on a cold street, two hearts, just you and me. Now it's just you and me. For you I'll travel to outer space. With you all the years just fade away. मगच्यानो या कुटुंबाचो संदो जावन आसो संतोष लग्नाक स्वीकार करून देव तेंपला वेच्या खातीर आयतो जाला. आमच्या कुटुंबाची शरतीन मोरये मायेची ससा मेगून आमी मोरये क्रिस्ता माये म्हणलें गीत गावया. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय, तूं आमकां जाय, तुजे सरशेन येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी, उलो माता माये आमी तुजी भुरगीं. सर्वेस्परा देवा, आज आमचो भाव संतोष वेल्सिना संगी लग्न बेसांत येवकोटो ह्या घरांतल्यान भायर सरतना ताचेर तुजी भरपूर बेसांव आवोत. येवकोटो जावन भायर वचून बेसो संतोष ताचे जिणे संगती फेल्सिना संगी परत ह्या घरांत प्रवेश घेत आसतना सुपोळ लग्न जिवीत बांदूंक गरजेची कृपा ताका दी. त्या मुखान आदर्श क्रिस्ती कुटुंब बांदूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे संगता श्रेमितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजो. महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो, सोम्याक दिन वासुया तो बरो. मोगा परिमिता सो
kaɗi wakakalo maima sansa kaɗi rasarto sergali ya samsari rayama servaso sedangkari somyadil vasuya toboro somyadil vasuya toboro somyadil vasuya toboro moga parimita sokoro moga alpata sobe moga beri ashirwadi vamka vidazar sebini begin saje govind varamka jadi vamcha sanate mapache anipatache anipavitache lagi amen. Precious to me, you are precious to me, you are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me, you are precious to me, you are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. You are precious to me, you are precious to me, you are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. I have called you by name, I have carved out your name. I will not forget you, nor forsake you. Fear not, I have redeemed you, redeemed you, redeemed you. Fear not, I have redeemed you. Deep waters will not overwhelm you. Burning flames will not consume you. I will be ever beside you to deliver you. You are precious to me, you are precious
something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. Remember not your past anymore. Here we stand, the world awaits. We'll let the stars tonight light the way. Hand in hand, through light or rain. It's your constant love that gives me strength. Under the starlight we'll find our way, I know. This is the start of something beautiful. With you by my side, there's no place that we can't go. This is the start of something beautiful. When the wind moves along your face, it captures everything I long to say. So don't look back, love, and don't you wait. Just say you'll run with me, come what may. Under the starlight we'll find our way, I know. This is the start of something beautiful. With you by my side, there's no place that we can't go. 'Cause this is the start of something beautiful. मगळा बापा तुवें सांगलाय हांव सर्वेस्वर देव सगळ्या मनशाकडे रस्त्यार जावन आसा. तुवें म्हजे कडेन कितेंय मागल्यार तें हांव तुमकां दिता म्हणल्या सर्वेस्वरा बापा. ह्या खातीर हांवें तुजे कडेन परत दवरून मागता. बापा बेबिलाक तुवें ह्या कुटुंबांत जल्म दिवन ताचें पालन पोशण करून ताका जाणवाय दिवन राखण सांबाळून संतोशाच्या मोगान तुवें भरलें. तशेंच आज ती जगाय तुवें दिल्लो तांचो मोग जोडून धरच्या खातीर ती आज लग्ना बेसान ती एकवटून आसात बाबा. तांच्या ह्या लग्ना बेसांक तूं तांकां आशिर्वादान कर.
तर एक घडी तोंडाची जतन करणं तेनं काही दोळा कोण सांभाळलाय तसेच आणखी लोक आता तांकां तुझ्या मोगान तांकां बरो मग राजेचं चणासराच्या लग्नांत तूं माये मारी पाक तूं ते त्या लग्नांत तूं आजार आसलय थंय त्या कुटुंबांत तांचो त्या लग्नाचो वायन उणो पडल्या वेळार तुवें माये मारी पाक समजून थंय तुवें आश्चर्य करून थंय उणो पडलो वायन तुवें भरते करून दिलो बी तशेंच आमच्या ह्या लग्नाच्या नोकऱ्या फुडाराच्या दिसांनी कितेंच करचें तें गुन्हे कोण पडनासें पवित्र आत्म्याच्या आदेण्यान तांकां बरोवन तांकां राखून सांबाळ म्हणून आमी तुजे कडेन सांगता परत मागता आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य कायम, तुझी खुशी सगळ्या लोकांची संसारांत जावं. महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र मामरे गंधाबटे अंगरच्या मामातीर आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राजम काही येऊन तुझी कशी सगळ्या जाता तशी संसार तुझे सांगता त्यातून सुदेवांचं ते इम्पॉल तुझ्या क्रिश्चियनची कनी पवित्र मामरे गंधाबटे आईच्या लग्नाचे सगळे कार्य बऱ्या तरान जावन शाबितायन पयन करून शाबितायन खातीर येवन आमकां संत सगळ्या लग्ना जिविताक आशीर्वादान बरच्या खातीर परत आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या You are my strength when
shame. Rising again, I bless your name. You are my all in all. And when I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Oh, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. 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 Worthy is your name. Worthy is your डोळे हांव दामतना उगडास तुजो येता दुकान हांव चिंतना जिवाक संतोष भोगता हांव तुजो तूं मुजे सांगात हांव रावतलो हांव तुकाच आशेता अंज्या सोदांकार हांव आसतलो कितलेय दीस पिडार गेल्यार मुगा भास दिता हांव सोडचो ना तुका तुही म्हाका सांडून वचनाका तूं नासतना म्हजी जिणी ह्या कांय नाका आतां सासनाक तूं जाय म्हाका
ती दारा भांगरा सारखी ती पोरसोळतात उगडास देता तुझो दोर्या तोडेर खेळतात ती लारा उगडास दिता तो दोगांचो तुझो आनी म्हजो सोदांकार हांव आसतलो कितलेय दीस पिडार गेल्यार मुखार भास दिता हांव सोडचो ना तुका तुही म्हाका सांडून वचनाका तू नासतना म्हजी जिणेंत ह्या कांय नाका आतां सासनाच्या सासनाक तू जाय म्हाका आणि संतोषाची जावन समाधानाची जावन दी भोव ददुसकायेची जावन घेवन मागता आनी हो सकामेंत घेवच्याक विगतमंत्रीच्या नांवी हांव तुमकां दोगांयकी स्वागत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो मोगाच्या भाव भयणीनो ख्रिस्तियानाच्या आदवंताच्या काळार आमी आसा आणि आज ह्या ख्रिस्तियानाच्या काळाचो तिसरो आयतार ह्या आयताराची देवस्तुती आमी संभ्रमता आयच्या आयताराक संतोषाचो आयतार म्हणून सापयलें आसा गावदेते सांडे कित्याक आयचे वाचपां संतोशा विशयांत कळीत करतात मेस्सियाच्या सोडवंदराच्या येण्या थंय संतोष पावोवंक आमकां समेस्तांक उलो दितात आनी ह्या मध्ये संतोष आमच्या संतोषाक कारण जावचें आनी एक घडीत आज आमी ह्या मिसार संभ्रमता आनी तें जावन आसा संतोष आनी फेल्सिन तांच्या लग्न अभ्यासाचो संभ्रम ह्या संदर्भी काजारी बेस संतोषाचें घडीत आनी हे संतोषाचें घडीत संभ्रमच्याक आज आमी सगळीं हांगासर सांगात आयल्या बेगीनच संतोष आनी फेल्सिन देवाच्या वेदी मुखार देवाच्या मणयारा हुजीर आनी देवाच्या परजे हुजीर सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन एकामेका मोगांत विश्वासान मानान लेखूंक जियोंक ती भास दितेली आनी तांकां देवाचो आदार मागच्या खातीर आमी सगळीं हांगासर सांगता आसा आनी तसो जिविताचो खरो संतोष तांच्या सगळ्या काजारी जिवितांत तांकां लाबोवन दी सर्व जिविताच्या सर्व संदर्भांनी आनी गणितांनी स्वामी तांकां आदारसून सुदारसून व्हरून दी आनी तांकां आपली कृपा दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक तरान ह्या नव्या तरुण जोड्या बसोत आमी मागया आनी आयचें पवित्र बलिदान देवाक मानवाल्लें जावन भेटोवच्याक आमकां आमी नितळ करया देवा तावन आनी एकामेका तावन आमच्या सर पातकांचे आतां बोगसाणें मागया आमची पातकां वळखून घेवन आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सर परगदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगेव सदां संवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kakuka, Somia kakuka, Krista kakuka, Krista kakuka, Somia kakuka, Somia प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळा बापा, आमी तुजी भुरगीं सोम्या जेजूच्या जल्माचे परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी अत्रेगून रावता. येदो वरतो सडवंदार आमकां हाडटा तो आनंद बगूंक आनी ताचो जल्म सदा व्हडा संतोषान संभ्रमूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी विश्वासान मागता. आयच्या दिसा लग्ना बेसांत एकवटच्या संतोष आनी फेलसीन ह्या नव्या तरुण जोड्यांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप. आराणे आनी सुकलेली बोई संतोष करीत जावं, पाड पडलेली बोई उल्हासूं आनी फुलों, सळका भाशेन ती भरपूर फुलांनी फुलों, ती उल्हासूं आनी आनंदान गितां गावं. तिका दिल्या लेबननाची महिमा, कार्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप. लोक सर्वेस्पराची महिमा देखतलो, आमच्या देवाचो प्रताप. तकलेले हात घट करा, अस्कत दोंपरां थीर करा. भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा, धैर्य घेया भिये नाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. सूड घेवंक तो येता, फारीकपण घेवंक तो येता. तुमकां सोडोवंक तो येता. तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगडतले, बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मेरवा भाशेन तोंटे उडतले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो. तांतल्यान एक राज रस्तो वेतलो आनी ताका पवित्र वाट म्हणटली. कित्याक सर्वेस्परान सोडयल्यान ती परत येतली. गितां गावून ती सियोनाक येतली. शास्त्रीक संतोष तांच्या माथ्यार आसतलो. संतोष आनी आनंद ती भोगतली. दूख आनी रुदान पळोवन वेतली. देवाचें उतार. तुझे देवा ससना पर
विश्वासी तुझे धन्या ससना ससना पायता तुझो धर्मो सर्वेस्परा सदा काय तोलो विश्वासी तुझे देवा ससना परगटलो तुमे विसू काढलेल्या थय पवित्र करार केला दाविदाची संतत ससना स्थापित करता पुढा तुझो धर्मो सर्वेस्परा सदा काय तोलो विश्वासी तुझे देवा ससना परगटलो तुझो धर्मो सर्वेस्परा सदा काय तोलो विश्वासी तुझे देवा ससना परगटलो जाकोबाच्या पत्रांतले वचप भावा भयणीनो आता सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता पयलेचो आनी अकरेचो पावस येसर तो सोंसणीकेन राखून रावता तुमी तशेंच सोंसणीक जायचे आनी तुमच्या काळजान धैर्य घेजे कित्याक सोमयाचे येणे लागीं पावला भावा भयणीनो एकामेकाचेर अपराध मानिनाकात मनशात जाल्यार तुमची जडती जातली पळया नितीदार तुमच्या दारवाट्याचे सरशी उबो आसा भावा भयणीनो सोमयाचे नांवी उलयल्ल्या प्रवाद्यांनी कश्टामध्ये दाखयल्ले सोंसणिकेची देख घेया देवाचे उतर सर्गी देवी सर्वांक पाठोसो मोक्तो स्वादिक सोम्यासो Alleluia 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 सर्वस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं समातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सोम्या तोडू क्रिस्ताच्या कृत्याविशयींतली खबर बंदेंत असलेल्या जुवांच्या कानान पडली आसता ताणें आपल्या शिसांक धाडणं जेजू लागीं अशें विचारूंक लायलें येवचो आसा तो तुमचो वा आमी आनी एकल्याची वाट पळय जाय जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें फाटीं वचा
आनी तुमीच आयकलां आनी पळयलां तें जुवांक सांगा. कुरडे पळयतात, तोंटे चलतात, कोडकार नितळ जातात, केप्पे आयकतात, मेल्ले जीव जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता. म्हजे विशेंत जाचो भावार्थ दंडळना तो भागी. जुवांचे शिस पाठ करून गेल्लेच जिजो लोकांच्या जम्या लागीं जुवां विशेंत उलोवंक लागलो. तुमी कितें पळोवंक म्हण अरण्याक गेल्ल्यात? वाऱ्याक दोलसो चिवोगी? न्हय. तर कितें पळोवंक गेल्ल्यात? नाजूक वस्तुरां न्हेसलेलो मनीस गाय? नाजूक वस्तुरां न्हेसतात ते रावळारांनी पळोवंक मेळटात. कितें तर तुमी पळोवंक गेल्ल्यात? एक प्रवादी? वय, हांव तुमकां सांगतां, प्रवाद्या प्रास वर्त्याक. ताचेच विशेंत पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, पळय, म्हज्या दोतांक तुज्या फुडल्यान धाडटा, तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो. सतत हांव तुमकां सांगतां, मनीस जावन जल्मल्ल्या मदें स्नान जातार जुवांव प्रास व्हरतो दुसरो ना. तरी पूण सर्गींच्या राजांत कनिश्ट आसलेलो सयत ताचे प्रास व्हरतो. देवाचें उतार हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी आद्वेंताच्या काळार आसा. आद्वेंताचो तिसरो आयतार, ह्या क्रिस्तियानाचो तिसरो आयतार. आनी आयताराक येदोळूच आमी प्रस्तावनांत आयकल्ल्या प्रमाणे संतोशाचो आयतार ह्या उल्हासाचो आयतार अशें म्हणटा. आनी ह्या संतोशाच्या आयतारा संतोश आनी फेल्सीन, फेल्सी हांव चिंतां, फेल्सी म्हळ्यार संतोश, फेलिसिटेशन म्हण म्हणटा, म्हळ्यार उल्हासूंचें म्हणत. देखून हे दोगांय हे को इन्सिडन्स की या तांणी ह्या दीस विसरलो त्या तांच्या जाय म्हण वेसला की या तांच्या खबरे वणे अशें जालां की तें आमी नेणा. पूण ते तीन संगती सांगता पडल्यात. आनी हाका संतोश साहित्यार म्हणटाना आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें थंय इजाया प्रवादी अरण्य आनी सुकलेली भंय संतोश बरीत जावं म्हूण सांगल्यार आयच्या दुसऱ्या वचपांत तुमी तुमचे कडेन सोंसणीकाय आसो म्हूण सांगता. पूण वांजेलांत खंय संतोशा विशयंत या उल्हासा विशयंत उल्लेख केल्लो ना. वगार थंयसर कांय घुसपडी विशयंत उल्लेख आसा. आयचो वांजेलाचेर एक नदर घालया. स्नानीक जुवांव बंदेंत आसा. हेरोदीन ताका जैलान दवरला आनी थंयसर ताका जेजू विशयंतली खबर मेळटा. देखून तो ताच्या शिसांक आपोवन जेजू सरशीं धाडटा. येवचो आसा तो मेस्सिया थुंचुगी वा आमी हेरा कोणाची वाट पळयत जाय. तशें म्हळ्यार जुवांवच्या मतींत कितेंगी घुसपड आसा म्हूण जालें. वस्तू कांय वो नजर येता सो जेजूचो कांय मेस्सिया गी वा दुसरो कोणी हेर येवचो आसा असली एक घुसपड स्थानीक जुवांवच्या मतींत येता. देखून हे सवाल दिवन आपल्या शिसांक तो जेजू सरशीं धाडटा. जेजू ताका जाप दिता गी जेजू जाप दिना. जेजू ताच्या शिसांक सांगता, तुमी कितें कितें पळयलां फाटीं वचा आनी तुमीच आयकलां आनी पळयलां तें जुवांवक सांगा अशें म्हणटा. कुरडे पळयतात, तोंटे चलतात, दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता. देखून तुमी कितें पळयलां आयकलां तें वचून जुवांवक सांगा म्हणटा. एका रितीन आमी वॉक द टॉक म्हणटा. कितें जेजू थंय ताणें कितें सांगलां तें जारी जालां. आपणें कितें केलां तें जारी जालां. हें जारी जालां म्हणलें वचून जुवांवक सांगा अशें म्हणून जेजू तांकां धाडटा. आमच्या मतीन परतून एक सवाल येवंक पुरो. जुवांवक कांय दुबाव आसलो गाय जेजू विशयांत म्हणून? तो दुबाव न्हय. आतां हाका कारण स्नानीक जुवांवच्या मतींत जेजू विशयांत आशिल्लें पिंतूर तें कांय जेजूच्या मतींत आशिल्ल्या पिंतुरा प्रमाणे न्हय आसतलें. तें ताका ताळ पडना आसतलो. जुवांव कांय चिंतलो येवचो आसा तो मेस्सिया, तो कांय बारी पदवेदार आसतलो, तो सगळ्यांक अन्यड्यांक प्रशिक्षण लायतलो. असले एक पिंतुरी जुदेवा मदें येवचो आसलें त्या मेस्सिया विशयांत आसलें. तें पिंतूर ताच्या मतींत आसलें तें आनी जेजून आतां न्हीज जावन दाखोवचें तें पिंतूर ताळ पडना. देखून तो जेजू कडेन आपल्या शिसांक ताचे कडेन सवाल विचारून धाडटा. जेजूचें पिंतूर कसलें? जेजूचें पिंतूर भोगसूचें, पडकारांक पडचें, गुण करचें, रडलेल्यांचें तांचें दुखां पुसचें, भुकेल्यांक वाडचें
असलो मेस्सिया जेजूचे पिंतूर. देखून हे ताळपणांतल्या वेळार देखून हो दुबाव म्हणून सांगूंक जायना, पूण ताच्या मदीं आसलें ते पिंतूर आनी जेजू कितें न्हीज जावन मेस्सिया कसो आसा जाय म्हणलें तें पिंतूर ताळपणान देखून अशें घडटा. आनी आयच्या पयल्या वाचपाक आमी येतना थंयसर इजाया प्रवादी सांगता तुमी संतोश पावा. आज न्हीज जावन संतोष आनी फेल्सेन हांच्या काजराचो दीस. थोड्याच वेळान ती हांगासर काजराचो लग्नाचो सक्रामेंत घेवंक मुखार वेतात. आनी अशें ती ह्या बुरवोशान हांगा आयल्यान एकामेका वासोवणी केल्ल्या वरवीं तांचें जिवीत संतोशाचें जातलें ती चिंताप, ती खाण घेवन सगळ्यांच्या बेसांवान तांचें काजरी जिवीत यशस्वी जातलें आनी संतोश तांकां फावो जावतलो म्हणल्यार त्या आशेन त्या बुरवोशान ती हांगा पावल्यांत आसता. आयचो वांजेली आयचें पयलें वाचप आयचें चिंतप हाका क्रूरक म्हणले बरी आमकां कांय थोडीं चिंतना दिता अशें हांव लेखतां. आमी पवित्र पुस्तकाच्या पयल्या ग्रंथाक या. पवित्र पुस्तकाच्या पयल्या ग्रंथाक देव सक्कड मन जातींक रचता आनी सक्कड मन जातींक रचून तांकां आनी ताच्या उपरांत आखरेक दादल्याक रचता, आदावांक रचता. आनी आदावांच्या मुखार एक सक्कड मन जातींची एक पॅशन फॉर इट. सक्कड मन जाती येतात, वाग शेव हस्त खाल्या बरोबर सक्कड मन जाती येता. आनी आदाव कितें म्हूण त्या मन जातीका पळयता तें ताचें नांव जाता अशें म्हूण पवित्र पुस्तकान सांगलां. सक्कड मन जाती आयल्यार ताच्या मुखार हाडल्यार आदाव संतोशान ना, आदाव छाप्पो. देव हें जाणा जाता आनी ताची बोरखाण एक सांगातीण ताका रचता. बोर खंय आसा पळया, बोर वयर तकलेर येना तर पांयांक येना, वगार कुडींत मोत्तें आसा, काळजाक लागीं आसा. म्हळ्यार एव ह्या स्त्री ती उंच ह्या कीळ म्हणलें न्ही, वगार सांगातीण ती समासम असलें चित्रण आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा. आनी ते दळा आदावांच्या तोंडांतल्यान भायर सरतात उतरां, हें जाल्यार म्हज्या हाडाचें हाड, म्हज्या मांसाचें मांस, नारात हांव ताका रचल्या, नारी म्हूण तिका आपयतलें म्हणून. ह्या मूळ भाशेन ही बारीस बित्त पोएट्री, बारीस बरी कविता म्हणटात. तुमचे कडेन विचारल्यार तुमी कोणीय स्त्रियांनी दादल्याक ओरडून कविता बरयली वाचल्या गी? हांवें वाचल्ली ना, पूण दादल्यांनी स्त्रियांक बरोवन कविता जायते बरयल्ली आसा. भोवशा आदावांचो गूण आसतलो. देखून आदाव पळय इतली सुबित्त कविता बरयता आनी तो संतोशान भरता. एकदमसो छप्प आसलो तो संतोशान भरता. देखून मोगाच्या संतोष आनी फेल्सेन तुमी आज काजर जावन मुखार सरल्यात आसता, हो सक्रामेंत घेवन मुखार सरल्यात आसता, पयल्यान पयलें तुमकां दोगांयकी तुमच्या काजर जिवितांत असलो नीज संतोष फावो जावं म्हूण आमी मागता. नीज संतोष फावो जायचे जाल्यार आयच्या नीज मोग करूंक जाय. नीज मोग म्हळ्यार त्याग, सॅक्रिफीस. त्यागा विणे सॅक्रिफिसा विणे मोग ना. थोड्यांनी आमी जर तर खुर्साक पळयल्यार थंयसर नीज त्याग आसा. आमी सडाव जावन मोगाचो गुर्तू काळीज म्हणचें आनी सोबीत एक काळीज पिंत्रायता. पूण काळजाच्या की त्या खुर्सारच्या गुर्ताच्या की वर्तो मोगाचो सॅक्रिफिसाचो त्यागाचो गुर्त खंयचो आसा? जेजून थंयसर संपूर्ण तरान त्याग केला तो आमकां दिसता. देखून सॅक्रिफिसा विणे त्यागा विणे मोग ना. सांगताच आयचें तुमच्या ह्या काजराच्या संदर्भार आयचें दुसरें वाचपी हांव सूक्त दुसऱ्या वाचपांतलें वाचपाचो संदेशी सूक्त म्हूण हांव लेखतां. तो आसा सोंसणीकाय. कशें एक रयत बी ओंपोवन ताचो तें जड वाडोवन फळ दिवच्याक सोंसणीकायेन राखून रावता गी, तशें काजरी जिवितांत दोगां जोड्यां मदें ह्या पार्टनरां मदें तसले सोंसणीकाय आसूंक जाय. केदळा सोंसणीकाय आसा एकामेकाक सोंसून खाण घेवन गिळून खाण घेवन म्हण सांगार उसार रोंग नुजो म्हणून न्हय, पूण जायते फावटी थोडे संगतींक सोंसणीकाय आसल्यार मात्र एक काजरी जिवीत वाडोवंक साध्य आसा. तुमी तुमच्या वडिलांक पळयतना, तुमच्या आवय बापायक, तुमच्या आज्यांक पळयतना हेंकाय तुमकां जोडकूंक पुरो. देखून सोंसणीकाय आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांगल्या प्रमाणे ही तुमच्या जिवितांत वृता करूंक आयचें वाचप का सूक्त म्हणल्या बरी तुमी ह्या दिसाक तुमच्या दिसाक फावो जाला म्हूण हांव लेखतां. आनी तिसऱ्यान
तुम्ही एकामेका समजून खाण घेवंक जाय. दादले आनी स्त्रियो ती आमचे ब्रेन वायरिंग डिफरंट म्हणटात, दुसरें म्हणटात. देखून जायते बूक आसात मेन आर फ्रॉम मार्स, विमेन आर फ्रॉम विनस म्हणून. दादले मंगळा ग्रहांत जाल्यार आनी एकले गुरू ग्रहांत म्हणून, स्त्रियो गुरू ग्रहांत म्हणून. आमचे मोत एकच रीत ना, आमचे ब्रेन वायरिंग डिफरंट आसा, दुसरें आसा. देखून एकामेकाक समजून खाण घेवची गरज आसा. तुम्ही आज कादर सक्रमेंत घेवंक वता आसतना तुमचे मदें हो त्याग आसूं, सॅक्रिफायस आसूं, मोग आसूं, तुमचे मदें सोंसणीकाय आसूं आनी तुमचे मदें एकामेकाक समजून खाणूंक जे सकत आसूं, तोड काना शहरांत लग्न मठवांत ते खाजर दादोशी केल्लो जेजू तुमचे सगळें खाजरी जिवीत दादोशी करतलो. मोगाच्या इस्तानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्या. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्या आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारता. संतोष आनी फेल्सी कोणेच बळ करिनासतना पूण आपकुशे आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात? वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडोवंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे उजेर तुमची कबलात उसारात. हांव संतोष तुका फेल्सीन म्हजे पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव फेल्सीन तुका संतोशाक म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिला ते मनशान मोडूं नये. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. फेल्सीन तुका म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे. संतोष म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे. मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या सोमियांनी एकामेकाचो मोग करा म्हूण आमकां उपादेश दिला. त्या उपादेशा प्रमाणे जियेवंक देवाचोच आदार आमकां गरजेचो. तर सगळे पवित्र सभे बसोत प्रत्येक जावन आज लग्नांत एकवटून सांगाता जियेवंक आनी आपल्या कुटुंबी जिबी सारूंक येता त्या संतोष आनी फेल्सीन तांचे बसोत आनी सगळ्या काजारी जोड्यां बसोत देवा लागीं माग घेया.
सर्गींच्या बापा या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत पाप साहेबाक बिस्पांक याचकांक आनी धार्मीक भावा भयणींक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बुरमण मागता. जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बाबा आमकां आयक. संतोष आनी फेल्सीन हांचे मदलो लग्नाबाद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचो आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दादोशी जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बाबा आमकां आयक. संतोष आणि फेल्सीन स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलो मोगाचे आणि समाधानाच्या जिणेन परचडूं आणि गुणेश भुरग्यांची आवो बापाय जावन फुलो म्हण मागता. आमच्या बाबा आमकां आयक. बापा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. फेल्सीन आनी संतोष हांचो काजारी जिविताचो संबंध जावं जेजू क्रिस्ता आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंधा परी अशें तुजें कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता हांव. आमच्या बाबा आमकां आयक. सगळ्या काजारी सोड्याते मोग आनी विश्वास राज करो म्हूण मागता हांव. आमच्या बाबा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटल्या व्हंकलेनवराच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सुमेस्त सदस्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावून आनी माया मोगान जिवो म्हूण मागता हांव. आमच्या बाबा आमकां आयक. सर्वेस्परा तुज्या पुताचे पवित्र सभेंत माया मोग रास करूं पती पत्नी एकामेकांतय विश्वास सांबाळूं अशें सगळीं क्रिस्ती परसां क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी क्रिस्ताचो मोग समेस्तांच्या काळजांत रास करूं जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेत्या परिसराच्या आदाबाक सरस्वर म्हणून घेवं. मोगाळ बापा सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिता. तुजे आगणीत पदवेन सडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वे
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया असे आम्ही करू पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्यावरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. तो किरकोळ मनशापण घेऊन पहिले फावटी आमचे मध्ये आयलो तेन्ना तुझे पुर्विले योजन पूर्ण केले आणि शासनीक तारणाचे दार आमकां उगडले. हे वरवीं धीर धरून आमी आतां आशेत ते तुवें बसायलेले देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटले. देखून आतां देवदूतां आनी सर्गीच्या दळबारां सांगाती तुझे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस परतो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका दैत सर्वेस्पराचे नावी एका ताकाचे उत्सर्गी तुका दैत. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे हे रगत फातकांचे बोगसाणे मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतले. हे म्हज्या उडासाक करात. बाबा तासो गुट परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरंगा तुझे पुनर्जीवन आम्ही बघता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतेले आमी समजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिहांव आमच्या भाग्यवान बापा पीठ पावल आमच्या गुडी बापा आनी सगळ्या ह्या जकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यार त्या आमच्या भाव भयणीची कापट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्त तांकां तुजे परजळेत मुखार मळपळेवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हणून मागता. हांव कार्मरे देवाचे माये संगती भाग्यवंत आनी सरकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनांदन ताणें शिकयिल्लें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मोगाच्या भावा भयणीनो, क्रिस्त समय ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाले हे आपले साकरणेचेर आपले कुरपेचो आशिर्वाद दायळपणी घाल म्हण आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकठांयला आनी तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हण सर्वेस्वर आमच्या बापा लागीं आमी आतां मागया. देवा, कांयच नासल्यांतलें तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलाय. सगळ्या सृश्टीचो आरंभ मांडून हाडटाच मनशाक तुज्या सारकेचो तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगातीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली. अशी ती दोगांनय बगार एकच कूड जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानूच मोडून नजो म्हण तूं शिकयताय. सर्वेस्परा, लग्नाचो भेस क्रिस्त आनी पवित्रतेच्या एकवट रुपार जावच्याक ह्या भोव तामकुटाची पवित्रताय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन पोदनचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात अशें आरंभातान मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पदकाच्या कास्तेन वा बुरतेच्या प्रमाणान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां ह्या तुज्या साकरणेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती आत्रेकता. मोगाचे आनी शांतीचे जावं तिचें काळीस आनी पवित्र पुस्तक वाखणटा त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदां चलोवं. तिचो पती तिचेर विस्वास दवरूं तिका तो आपली समा सारकी संगातीण आनी आपणा बराबर सस्नाच्या जिविताची दायजीण म्हण वळखून घेवं. तिका तो फावत्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा, आमी तुज्या लागीं मागता ही तुजी भुरगीं बाबडतान तीर रावूं तुज्या आज्ञाक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाच्या संगातींत विस्वास रावूं. शुभवर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिवं जावं ती भुरग्या बळांनी सफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्या पळोवंक पावूं. आनी शेकी आशिल्ल्या उतार पळय पावल्या उपरांत भाग्यवंताच्या सांगाता सस्नाचें जिवीत आनी सर्गींचें सूख भोगोवंक तांकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या देवदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनात. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूत. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी. आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाक पावणे लाभली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना
पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया. खनवळ्या बापा, ह्या तुझ्या दैवीक जेवणाच्या बळान पातकांती आमी सुटूं आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बे तयार जावं. आयच्या दिसा लग्ना बेसांत एकवटलेल्या संतोष आनी फेल्सीन तांच्या सगळ्या काजारी जिवितान तूं तांकां सांगात दी. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरांनी सदांच आसो. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळूं तुमकां बुजवण आनी सगळ्या लागीं शांतीन तुमी जियेव. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्षी दिव. दुर्बळ्यांक आनी खंती दुखींक सांपडलेल्यांक तुमी पावो आनी तुमच्या दयाळ करण्याचे सर्गा तुमकां इनाम मेळूं. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सर्व पदवेदा देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मुगाळ संतोष आनी फेल्सीन, आज तुमच्या लग्नाचो दीस, संतोषाचो दीस. तुमकां दोगांकी आज हांव सगळ्या फिरगज कुटुंबाच्या नवी उल्हासिता अभिनंदन पाठयता. फेल्सीन, आज तर तूं गुरपूरचें. आमी तुका
या फिरगजेक स्वागत म्हणटा तुझे लग्नाचे जिवीत संतोष सांगता या फिरगजेन ते संतोषाचे जावं दी तुमच्या दोघांचे जिवीत देवाच्या बेसावानी भरलेले जावं दी या काजाराची दादोसकाय त्या जिविताची दादोसकाय तुमकां देव फावो करून दी म्हणून आमी मागता तशेंच आज हे मिसाचे पवित्र मिसाचे बलिदान भेटयल्ले आमच्या DSCचे विगार जराल बाप मॅक्सिम एंड नोरोना monsignor बाप तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा तशेंच तांचे बराबर सांगाताच्या सैऱ्या पाद्र्या पागी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या देवा तुमच्या दुश्मनांचे बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. हम तुका
एक सारव एकामेका वोंटाक लावया